आयच्या व्हिडिओन हांव तुमकां एक डिलिशियस प्रॉन्स घी रोस्ट करून दाखयता. तर वेळ करचे नाका, रेसिपी चेक करया. पयलें जावन एक 350 ग्राम तितले हांगा प्रॉन्स काडून गेला. चड काडून गेले क्लीन केल्या मागीर एक 350 ग्राम तितलें आसा हे. सो फस्ट मॅरिनेशनाक हाका एक अर्द टीस्पून तितलें हांगा मीठ घालता. तशेंच काल टीस्पून तितले हाका हळदी पिठो हांगा ॲड करता. हाज्या सांगाता 1 टेबल स्पून तितले विनेगर जाय पडटा. विनेगर काही म्हणून ना म्हणून सांगल्यार तुमी लिंबू घालियेत. हे तिनी घालून बरे करून मिक्स करीचे तुमी फस्टाक आनी एक 15 मिनटां तावन अर्द घंटो मॅरिनेट जावंक सोडीचे. तेदा मीठ आमसण पुरा ताका बरें वडटा. आतां एका बाउलांत हांगा हांवें एक अर्द कप तितलें ऊब उदक काडून गेलां. शेळें न्हय, ऊब उदक चड उणी आसा नजो ताका 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट. तशेंच हांगा हांवें केल्लो घी रोस्ट पिठो आसा एक्स्ट्रा फ्लेवर्स असो हांवें केल्लो घरात केल्लो पिठो वो. हातूंत 3 टेबल स्पून 2.5 तावन 3 टेबल स्पून तितलो पिठो जाय पडटा. हातूंत खंयचे केमिकल नात आनी प्रिझर्वेटीव कलर पिठो खंयचोय घालूना. सो घरात केल्लो पिठो वो 3 टेबल स्पून तितलो घालून बरें करून तुमी कंबायन करीचे. हांगा पळयत येतात कितलें बरें आळ्यान आतां प्रिपेर जाला म्हणून. हातूंत पुरो तुमकां जाय जाल्ले गरम मसालो आसूं दी दुसरे इन्ग्रेडियंट घी रोस्टाक घाले जाय ते पुरो हातूंत कंबायन केल्यात. सो हो पेस्ट रेडी जाल्या मागीर सायडाक दवरून हांगा एक कुंडलें उन करूंक दवरलें हांवें आनी हातूंत एक 5 तावन 6 स्पून तितलें तूप घालें. तूप तुमी खंयचें यूज करयेत बट तेल यूज करनाकात. सो एक पावटी तूप उन जाल्या मागीर ताका तुमी ते काडून गेल्ले प्रॉन्स आसात ते प्रॉन्स घालीचे. प्रॉन्स घालून युजली प्रॉन्स उकोडटाना तातूंत उदक सुट्टा. सो तें उदक पुरो सुटोवन इल्लें आडटा म्हणसर तुमी वेट करचें पडटा एक 5 तावन 6 मिनटां. आतां ते प्रॉन्स सपरेट करून एका प्लेटीन दवरल्यात आनी तूप आहलें तातूंत सोडलें आनी ताका इल्ले बेवाचे पेले हांगा ॲड करता. हे बेवाचे पेले घालून ते पुट्टा म्हणसर तुमी भाजीचे. ताच्या मागीर हांगा आमी आळ्यान काडून दवरलां ते आळ्यान घालीचे. ऊब उदकांत ते आळ्यान घालून आमी एक 5 मिनटां सोडुल्लें. ताचे फ्लेवर्स पुरो रिलीज जावन आसतात आनी आतां तुपाक घालतना ते बरें करून तुमी एक 3 तावन 4 मिनटां रोस्ट करूंक आसा. ताच्या सांगातात ताका जाय तितलें मीठ हांगा ॲड करता. मीठ फस्टाक घाल्लें सो पळोवन घाला. तशेंच विनेगरी फस्टाक घाल्लें इल्लें हांगा ॲड केलें एक अर्दे स्पून तितलें आनी इल्लें गोड घाला. कित्याक म्हणून सांगल्यार ते टेस्ट बॅलन्स जावंक पुसत. प्रॉन्सय गोड आसतात तशें जावन चड गोडसाण ॲड करनाकात. आतां पुरो घाल्या मागीर 3 तावन 4 मिनटां हांवें पयलें ते सांगलें तुमी रोस्ट करूंक आसा मसालो म्हणून. हांगा पळयत येतात तुमी ताचें तूप सपरेट जालां त्या मसाला तावन. सो त्या टायमाक आमी रोस्ट करून दवरले प्रॉन्स ताका ॲड करीचे. अशें प्रॉन्स ॲड केल्या मागीर चड टायम काडून घेना. कित्याक म्हणून सांगल्यार आमी पयलेंत प्रॉन्सय रोस्ट करून दवरल्यात आनी आळ्यांनी बरें रोस्ट जालां. सो एक 2 मिनटां तुमी सोडल्यार पुरो आनी मीठ आनी पुरो पळोवन तुमी ॲड करयेत. सो आतां सुपर्ब जाल्लें घी रोस्ट रेडी जालां. तुमी एक पावटी ट्राय करून फीडबॅक दी.